मोपा गांवान समता पार्क हांगासर आसा आणि आयज हे आमच्या माननीय आमदार श्री प्रवीण भाई आल्लेकर हांच्या हातान हांगासर श्रीफळ अर्पण करून आमी ह्या GIFच्या कामाची फिक्सिंग ऑफ पेवर्स ह्या कामाची सुरवात जाल्ली आसा। फूल समता पार्क जी आमची हो वाडो जो आसा त्या फूल वाड्याचेर आयज पेवर्स फिक्सिंगाचें काम हातीन घेतलेलें आसा आणि ताका लागून आमच्या मदीं आसा आमची ह्या भागाची जिल्हा पंचायत सदस्य सौ सीमा खडपे, आमचे ह्या भागाचो पंच तसोच पंचायतीचे उपसरपंच श्री विजय मोपकर, श्री दयानंद गवंडी, श्री काशीनाथ पेडणेकर, सौ समीक्षा महाले, सौ अश्विनी महाले, सौ सिया धुरी आणि इतर सगळे हे आमच्या वाड्यावयले आणि गांवचे नागरिक कार्यकर्ते सगळे हांगासर हजर आसात। सो बरें दिसता आयज की कामाची खंय तरी एक आमची सुरवात जाता। अशी विविध मोपा गांवान 2 आमची कामां ऑलरेडी भाईन PWD अंडर ऑलरेडी करून दिल्लीं आसात फिक्सिंग ऑफ पेवर्साची। हें आतां तिसरें काम आयज हांगासर GI फंडा अंडर जाता। सो ताच्या फुडें बी आमी आनीकूय कामां घेतल्यात, तातूंत उगव्या गांवानूय आसा, तातूंत GI अंडर परत फिक्सिंग ऑफ पेवर्स ब्युटिफिकेशन आसा, मांगर देवाचो मांगर हांगासर, मागीर तामोशा गांवानूय आमचे सिद्धार्थ नगरान फिक्सिंग ऑफ पेवर्साचें काम आसा तें आतां थोड्या दिसां भितर चालू जातलें, भाईच्याच हातान आमी ते करपाचे आसात। पंचायतीची जी आमची एक्झिस्टींग बिल्डींग आसा ताचें बी रिनोवेशन आनी ती रिकन्स्ट्रक्शन कामाची आतां पांयाभरणी भाईच्याच हातान आमची करपाची आमी येवजलेले आसा। मागीर आमची MRF शेड आसा ताचें काम ऑलरेडी चालू आसा, ताचें इनॉग्रेशन थोड्या दिसां भितर जातलें।